मोगाळ बाबा भयणीनो, देवान आमकां आपणाच्या सारक्याचें रोसल्यांत हें जावन आसा एक व्हडलें व्हडपण आमकां. देवा भाशेन आमी जाल्या देवान आपणाच्या सारक्याचें आमकां रोसल्यांत. म्हणटच देवान आमकां रोसले उपरांत आमकां सोडून दिवंक ना, पूण एक एक मनशाक एक एक प्लॅन म्हणजे एक येवजण देवान दिल्या. तुमी जाणात केन्ना ऑर्केस्ट्रा आसता तेन्ना जायतीं वाजोंत्रां आसतात. कोण ऑर्गन वाजयता, कोण गिटार वाजयता, कोण वायलीन वाजयता, कोण ट्रम्पेट, फ्लूट. आनी म्युजीक डायरेक्टर कितें करता? म्युजीक डायरेक्टर एक एकल्याक एक एक नाद शिकयता, एक एक ट्यून शिकयता. आनी ट्यून शिकयले उपरांत सगल्यांनी आपल्या म्युजीक इन्स्ट्रुमेंटाचेर वाजयले उपरांत एक सोबीत सुंदर सिम्फनी जाता, सोबीत सुंदर आवाज जाता. म्हणटच हो जाणार मनीस आमकां सांगूंक सोदता, एक एक मनशाक एक एक भाशेन देवान रोचलां, एक एक गूण दिल्यात, एक एक शिगूण दिल्यात आनी एक एक टॅलंट दिला. म्हणटच मुखार न्हू, देवान आमकां ह्या संवसारांत तें मिसांव दिवन धाडलां. आनी जें कितें मिसांव आमी करूंक जाय तें जावन आसा देवाची येवजण. म्हणटच देवाची येवजण आमी सोदून काडल्या उपरांत तीच देवाची येवजण आमी फुडें व्हरता, आमच्या जिवितांत आमी पाळटा तेन्ना आमच्या म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटाचेर आमचो नाद, देवान शिकयल्लो ट्यून आमी वाजयता आनी हे भाशेन आमी एक सोबीत सुंदर सिम्फनी समाजांत, संवसारांत आमी शिंपडावंक पावता. तर मोगळ बाब न्हू, आमकां सगल्यांक एक देवाची येवजण आसा. गॉड्स प्लॅन इज ऑलवेज द बेस्ट, इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा. देवाची येवजण सदांच बरी. म्हणटच आयच्या शुभवर्तमानांत तुमी आयकलां, जाकारियास जाणटे पिरायेर ताका भुरगो जल्मलो. आनीक देवाची येवजण जाली. जाकारियास आनी एलिझाबेथ तांच्या गोरेब्यांत हो भुरगो जल्म. कित्या पासत? कित्याक देवाक जाय आसलें आपल्या पुताची वाट तयार करूंक बागीन जुवांक देवान धाडलो. म्हणटच ही जावन आसली देवाची येवजण. जुवांव ह्या जाकारियास आनी एलिझाबेथाच्या घरांत जल्मून वाडल्या उपरांत जेजूची वाट तयार करूंक. म्हणून आयच्या शुभवर्तमानांत तुमी आयकलां, सगळीं गोची म्हणटात ताका जाकारियास म्हूण नांव धरया, भुरग्याक जाकारियास म्हूण नांव धरया. कित्याक तांची पद्दत जावन आसली, तांची परंपरा जावन आसली, बापायचें नांव भुरग्याक घालतालें. म्हणटच जेन्ना सगल्यांनी चिंतलें जाकारियास हें नांव भुरग्याक पडटलें म्हूण, तेन्ना जाकारियास म्हणटा ना, ताचें नांव जुवांव. कित्या पासत? कित्याक जाकारियासाक देवान कळीत केल्लें ताचें नांव ताणें जुवांव घालूंक जाय आसलें. ही जावन आसली देवाची येवजण. आनी त्याच बरोबर देवाची येवजण जावन आसली हो भुरगो वाडल्या उपरांत जेजूची वाट तयार करूंक. आनी खरेंच ती जेजूची वाट ताणें तयार केली. अरण्यांत तो गेलो आनी थंयसर बरी खबर ताणें परगट करीत रावलो. आनी हे भाशेन जायत्या जाणांक जॉर्डन नदींत स्नान दिवन काळजा मनाची तयारी ताणें केली. म्हणटच ह्या दिसांनी मोगाळ बाब न्हू, आमी क्रिस्तांवाच्या काळांत आमी आसा आनी तयारी करता. एके भाशेन आमी उमऱ्यार आसा. फाल्यां मोदया निर्मिसाक आमी दोबाचीक परब आमी समारंभ. म्हणटच ह्या असल्या वेळार आमी कितें करूंक जाय? देवाची येवजण आमी मनांत दवरूंक जाय. म्हज्या जिवितांत देवाक कितें हांवें केल्लें जाय हो विचार आमी करूंक जाय. देवा लागीं आमी उलोवंक जाय, मागणेंतल्यान उलोवंक जाय. सायबा, तुका कितें जाय हांवें केल्लें? कशे भाशेन म्हजें जिवीत सारलेलें तुका जाय? आनी तेन्ना मागणेंतल्यान देव आमच्या लागीं उलयता आनी आपणाचो प्लॅन, आपणाची येवजण आमकां दाखयता. जरी तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार फाटल्या जिविताचेर देवान आमकां गुणान इश्टल्यान तिश्टल्यान आमकां वेली आनीक आमकां राखली आनी सांबाळली. देवाची येवजण मोगळ बाब न्हू आमच्या मनान आटापूंक जायना. मनशांची येवजण वेगळी आनी देवाची येवजण वेगळी. देव फुडलें कितें बऱ्याक पडटा तें देव जाणा, आमी नको. फुडाराक म्हाका कितें बऱ्याक पडटा तें कितें करूंक जाय तें आमी नको, पूण देव जाणा. आनी देखूनच देव मोगळ बाब न्हू आमकां सुखांतल्यान आनी दुखांतल्यान आमकां फुडें व्हरता. देव आमकां दूख दिता आनी दुखांतल्यान आमी कितें करता? आमी देवाक लागीं जाता. जरी तर ह्या संवसारांत दूख नासलें, कोणूच देवाक नमस्कार करचो नासलो, देवाक लागीं रावचो नासलो. दुखांतल्यान आमी देवाक लागीं रावता आनी देव विचित्र तरेन 8वेच तरेन आमकां झिगझॅग म्हणटा ते भाशेन आमकां व्हरता आनी आमकां खुशाल दवरता आनी आमकां राखता. म्हण ही जावन आसा देवाची येवजण आमकां एक एकल्या. म्हणटच ही देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी सांबाळटना कितें गरजेचें? बरवंसो गरजेचो.
आयच्या शुभोर्थ आयच्या जबाबान तुमी आयकलां, तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. इस्रायल पोरजा देवाक रावताली, सोडवणदाराक आशेताली, केन्ना सोडवणदार येतलो, आमकां सोडवण दितलो आशेताली. तोकल्यो उखलून दवरून आशेता रावताली. तोकल्यो उखलून दवरप म्हणजे बरवंशान वाड पडप, बरवंशान देवाची वाड पडप. म्हणटच बरवंसो मोगळ बाबनो आमकां चड गरजेचो. कित्याक आयज काल मनीस आत्मघात करता, सुइसायड करता, कित्याक ताका कश्ट फुडो करूंक आनी नाका, ताच्या लागीं जायना. कित्याक बरवंशाची कीट ताच्या जिवितान ना. बरवंसो आमकां कितें करता, काळोख आसल्यार पासून फुडें वचूंक आमकां आदार दिता, उजवाड फांकारता. आनी देखूनच मोगळ बाबनो बरवंसो गरजेचो. जायते फावटी आमी पळयता सुइसायड केल्ले आमी पळयता, कित्याक मनशाक आनी शक्ती ना कश्टांक फुडो करूंक. जाणटे पिरायेर पावले उपरांत आमकां दुबाव येता, हांव जाणटे पिरायेर पावलो, म्हजीं भुरगीं म्हाका पळयतलीं काय, जाणटो जायत येता, भुरगीं पळयतलीं काय, गोंयचीं पळयतलीं काय, दुबाव येता. म्हणजे असल्या वेळार मोगळ बाबनो हो बरवंसो आमी सांबाळूंक जाय. इतलीं वर्सां देवान म्हाका सांबाळ्ळा, जाणटे पिरायेर देव म्हाका सांबाळचो ना काय, देव जरूर सांबाळटलो. म्हणटच हो देवाचेर बरवंसो दवरून जिवंक जाय. जरी तर एक तरणाट्याक नोकरी मेळना, इंटरव्यू आन्सर करता पूण नोकरी मेळना, बरवंसो सोडून दिवंक फावना. केन्नाय तरी देव नोकरी दितलोच. म्हणटच ताणें ट्राय करीत रावंक जाय. ट्राय एंड ट्राय अंटील यू सक्सीड, इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा. तेच भाशेन एक चेडूं बरी सोयरीक जायना, केन्नाय तरी सोयरीक जातलीच. ट्राय करीत राव, बरवंशान फुडें वचत राव, केन्नाय तरी तुका तुजी चिंतलेलीं कामां शार्ती पावतलींच. म्हणटच मोगळ बाबनो हो बरवंसो आमच्या सगल्यांच्या जिवितान गरजेचो. आयज काल मनशा लागीं सगळें आसा पूण खुशालकाय ना, सगळें आसा दादूसकाय ना. कित्याक पासत, कित्याक देवाचेर विस्वास ना, देवाचेर बरवंसो ना. देवाक आयज काल आधुनीक मनशान देवाक सोडला आनी देखूनच मोगळ बाबनो देवातान तो पयस केला आनी आपणाच्या जिवितान निराशेपण मागून घेतला. देखूनच मोगळ बाबनो आमकां पयली सुवातेर देवाचेर विस्वास आनी बरवंसो गरजेचो. आमच्या जिवितांत चोडटी देंवती आसतली, सगळ्यांच्या जिवितांत चोडटी देंवती आसा, सक्ती तशी भरती आसा. म्हणटच हो बरवंसो मोगळ बाबनो आमी केन्नाच सोडून दिवंक फावना. आमचीं पुर्वजां, आमचीं वडिलां आदल्या काळार तुमी जाणात तितलें प्रोग्रेस जावंक नासलें, तितलें उदरगत जावंक नासली. लोक चलोन वेतालो, मोटरां पासून नासले, पयसतान पासून व्हडले गोंयां हांगासर चलोन येतालो. बागीन फ्रांसीस शावियार तुमी जाणात स्पेन तावन हांगा आयलो, उदकांतल्यान आयलो, बोटीन आयलो, इतले म्हयने उदकांत रावन तो आयलो. कित्याक पासत, कित्याक ताका गोठ देवाचेर विस्वास आसलो, बरवंसो आसलो आनी देवाचो मोग आसलो. म्हणटच मोगळ बाबनो आतां सगळें सोंपेपण जालां. जायत्यो वस्तू प्रोग्रेस जाल्या, जायत्यो वस्तू सोंपेपणान आमकां मेळटात. पूण दुसऱ्या वद्दान कितें जालां, एका वद्दान विज्ञानीक म्हळ्यार जायतें प्रोग्रेस जालां खरें, दुसऱ्या वद्दान मोगळ बाबनो आमचो देवाचेर विस्वास आनी बरवंसो उणें जाला. आमचो विस्वास दुडवांचेर गिरेस्तकायेचेर वाडला आनी देवाचेर विस्वास उणें जायत गेला, बरवंसो उणें जायत गेला. म्हणटच मोगळ बाबनो भागवंत पावलो आमकां एके चिटीन म्हणटा, बरवंसो आमकां फटयना पूण सर्गीच्या जिविताची खात्री दिता. सर्गीचें जिवीत आमकां आसा, सगळ्यांक आमकां आसा, ही खात्री आमकां दिता. देखूनच मोगळ बाबनो हो सगलो बरवंसो आमच्या जिवितांत आमी सांबाळुया. सदांच आमच्यो तकल्यो उखलून दवरुया. कितेंय येवं, कसलेंय वादळ येवं, भिवंक फावना. आमची परिस्थिती कसलीय जावं, बरी जावं वायट जावं, भिवंक फावना. कित्याक देव म्हज्या बराबर आसा. आनी होच बरवंसो बागीन फ्रांसीस शावेरान आपणाच्या जिवितांत सांबाळून आमच्या गोंयांत तो पावलो आनी गोंयांतावन जपान, इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा, चायना ह्या वाठारांत इतले पयस तो गेलो. कित्याक ताच्या जिवितांत ही बरवंशाची कीट आसली. हांव थंयसर पावतलों, एका दिसाक हांव देवाचें उतर प्रगट करतलों, जेजूक प्रगट करतलों, हो ताका बरवंसो ताच्या काळजांत आसलो. आनी देखूनच मोगळ बाबनो तो थंयसर वचून देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें. आमच्या गोंयांत देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें आनी आयज ताका मान दिवन ह्या फाटल्या दिसांनी तुमी जाणात आख्ख्या संवसाराचो लोक हांगासर येवन ताचो उमो घेवन मिसान वांटो घेवन ताका मान दिता, ताची मोजूत मागता. म्हणटच मोगळ बाबनो आमच्या जिवितांत सदांच आमी बरवंसो सांबाळुया आनी देवाची येवजण आमकां आसा. देवाची येवजण एक एकल्याक देवाची येवजण आसा ती आमी ओळखून घेवंक मागणेंतल्यान मागुया. देवाची येवजण आमी ओळखून घेता आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें वता. आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालून आमी फुडें वता तेन्ना सगळें बरे भाशेन चलता. एक आवय आपल्या भुरग्याक पयलेंच ABC बरयतना भुरग्या लागीं जायना, भुरगें तें
पयलेच फावट ABCD बरयता तेन्ना आवय कितें कोत्ता काय पेन्सील भुरग्याच्या हातान घालता आनी भुरग्याच्या हाताक आपूण दोत्ता आनी ताका ABCD बरोवंक शिकयता. तेच भाशेन मोगाळ बाबनो जशें परी हें भुरगें पेन्सील भुरगे आवयच्या हातान घालता आनी आवय ताका धरून ABCD बरोवंक शिकयता. तेच भाशेन आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी घालुया आनी देवाक दर एका दिसाक आमच्या जिवितांतल्यान ABCD बरोवंक म्हणजे आमच्या जिविताची येवजण फुडें व्हरूंक आमकां देव आदार दितलो. आनी हे भाशेन आमी भगवीन फ्रांसीस शेवेरा भाशेन नीज जेजूची पाटलावदारां जावंक आमी पावतलो. हेंच करूंक देवाची कृपा हे मिसांत मागीन.